भयणीनो 2020वें वर्स द इयर 2020 संपत येता आनी ह्या वर्साच्यो निमण्यो घडयो आमी जेजू मुखार जेजू सांगाता सारूंक आयल्या संस्कारांत आसतल्या जेजूक आमी नमस्कार करून हो वेळ सारुया. Let us spend these moments adoring the Lord in the Holy Eucharist. यादनीक पवित्र संस्काराक आल्तारार हाडटा तेन्ना उबी रावुया आनी गायन करुया आमी. हें भजन आमी गायतले हांव तुजे सुरशें आयल्या हांव दोनया. एक एक वड आमी पोत्तून म्हणटले हांव. वी शॅल रिपीट ईच लायन. तुजे सुरशें आयल्या हांव दोनया म्हजो तुजी मागोंक आमकां. तुजे सुरशें आयल्या हांव दोनया म्हजो तुजी मागोंक आमकां. आयकतोर तूं साप सोमेस्तांची दोयेन बागोय गरज आमची. आयकतोर तूं साप सोमेस्तांची दोयेन बागोय गरज आमची. तुजे सुरशें आयल्या हांव दोनया वोंपोंग तुका मोहिमा हारगां. तुजे सुरशें आयल्या हांव दोनया वोंपोंग तुका मोहिमा हारगां. घाल तूं नदर देवा तुजी सोमेस्तांचेर काकलुदीची. घाल तूं नदर देवा तुजी सोमेस्तांचेर काकलुदीची. तुजे सुरशें आयल्या हांव दोनया तुजे यादीन खोरोंक आमकां. तुजे सुरशें आयल्या हांव दोनया तुजे यादीन खोरोंक आमकां. घे तूं आमकां तुज्या हातान आनी गोठ दवर तुज्या गोपान. घे तूं आमकां तुज्या हातान आनी गोठ दवर तुज्या गोपान. सगळ्या शेकड्याचो सगळ्या युगाचो सगळ्या वर्सांचो सगळ्या वेळाचो दोनी हो जेजू आमचो. ताका पोरनिपाट नमस्कार करुया मान बागोवया.
बसूया. आमची नदर अल्ताराचेर दवरुया. उंड्या रुपान जेजू आजीर आसा. पवित्र संस्कारांत तो बिराड करता. ताचेरूच दोळे लावून हो वेळ आमी सारुया. नातालांच्या क्रिस्त जयंतीच्या काळांत आमी आसा. 8 दीस फाटीं आमी जेजूचो जल्म समोरला. जेजूच्या जल्माचो गूट हाचो अर्थ कितें काय? What is the meaning of the mystery of Christ's birth? भाग्यवन जुवांव आमकां सांगता, रोंबाक देव आसलो, सोबद आसलो, सोबद मनीस जालो आनी आमचे मोदें देवून संवसारांत आयलो. होच तो देवाचो सोबद जेजू पोत्तून पोत्तून ह्या उंड्या रुपांत आजीर जाता. तोच आमचे कडेन उलयता, आमची मोना, आमची काळजां जागयता. हीच भावना ह्या आमच्या गायनाच्या जाल्यार एक गीत आसा, तातूंत आटापला, देवाचो सोबद तूं आयलोय देवून संवसारांत, जिविता सोबद तूं, तुका आयकूंक रावता. उलोय आमचे कडेन उलोय, जागोय आमची मोना जागोय. भोर आमची तोंडां तुज्याच शब्दान भर, मोगाचेंच जावन दी आमचें उतर. हीच उतरां नियाळुया आमी, गावुया आमी जेजूक पळोवन, वेदीचेर आमची नदर लावन. Ailoi devun sausara, civita subtu tuca aicung rauta. Uloi amce core uloi, zagoi amci mona zagoi, boramci torna tuja soptan bor, mogace saudi amce utor, boramci torna tuja soptan bor, mogace saudi amce utor.
होच जेजू आपल्या उतरांतल्यान, आपल्या बरयल्ल्या शब्दांतल्यान आमचे कोणी उलयता. भाग्यवंत पावलो हो पवित्र बरोवपी, सिक्रेट रायटर, हेंच देवाचें उतर, जेजूचें उतर बरयता. आयकुया कितें त्यो आमकां सांगूंक सोदता. भाग्यवंत पावलून तेसालोनिकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. कोणेच दुसऱ्याक वायट वायटान फारीक करिना जावंक चोत्राय धरात, पूण जाता तितलें बरें करात. जावं तुमचेच मदें एकामेकाक, जावं सगल्या येरा मनशांक सदांच खुशाल रावात. थांबोन आसतना मागणें करात आनी खंयचेय परिस्थितींत आर्गां दियात, कित्याक जेजू क्रिस्ता सोवें अशें करून तुमी देवाची खुशी पाळटात. पवित्र आत्म्याचे वर गूण आडो नाकात ओ इबाडू नाकात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या वर्साचेर आमी धांवती नदर मारीत जाल्यार जायत्यो बऱ्यो वस्तू आमी अणभवल्यात आनी जायत्यो तितल्यो बऱ्यो न्हय त्यो वस्तू, वायट वस्तूय आमी अणभवल्यात. जायत्या बऱ्या मनशांक आमी भेटले आनी जायते कोडूय अणभव दुसऱ्या कडेन आमकां मेवले. थोड्या वस्तूंनी आमी खुशाल आसल्या, पूण थोड्या वस्तूंनी आमी दुखी जाल्या. ही महामारी हो पॅन्डेमीक एक काळें खत कशें ह्या वर्सांत. जायत्यो परिस्थिती आमच्यो बदलल्यो. इस्कॉलां, आमचें काम, जायत्या जाणांक काम ना, जायत्यांक जेवण खाण ना, थोडीं घरदार बिराड नासतलीं जालीं, थोडीं भिरांतीन जियेतात, जायत्याचीं गोच्चीं व मोगाचीं मरून गेलीं. आमचे दोळे धांपूया, हो जेजूचेर नदर मारुया आनी थोडे अणभव ह्या वर्सांत आमी भोगल्यात ती बरे अणभव, वायट अणभव, our good experiences and bad moments आमच्या मनांत हाडुया. कितेंय जावं, God has seen us through this year. म्हणजे हें वरोस आमी शेवटाक पर्यंत ताणूंक पावलीं.
देवाच्या आदारान, मनशाच्या सांगातान, समुदायाच्या तेंक्यान. आनी भाग्यवंत पावलो ह्या वाचपान आमकां सांगता, कितेंय जावं, बऱ्यो वस्तू जावं, वायट अणभव जावं, सगळ्या परिस्थितींनी देवाक आर्गां दिवंक जाय. कित्याक जेन्ना देवाक आर्गां दिता तेन्ना तूं पवित्र आत्म्याक खुशाल करता. तर सगळे आमचे अणभव आमी जेजू मुखार दवरुया. बरे अणभव, वायट अणभव. Our positive experiences, our negative moments. Let us place them before the Lord. आनी आमी अर्घां दिवया. अर्घां तुका सोमया, अर्घां तुका दोनया. हें दुलपद आमी गावून आमचे ताळे दिनवाशी मोनान जेजू मुखार आमी दवरुया. Arka tuka, arka tuka, arka tuka sonia. Arka tuka, arka tuka, arka tuka donia. उबी रावन आनीक एक देवाच्या उतराचो भाग आमी आयकुया. भाग्यवंत पावलोन एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. म्हणटोच आतां हांव तुमकां सांगतां आनी सुम्याच्या एकवटान असो तुमकां उलो मारतां. ह्या फुडें आनीक विदेशां पोरी जिवं नाकात. तांचें मन पोलकें. तांच्या गिन्यानाचेर काळोख पडलेलो आसा. आपली काळजां तांणी निबोर केल्ल्यान देखून तांकां स्वताची वळख ना आनी ह्या पासत देवाच्या जिवितान तांकां वांटो ना. म्हणटोच तुमच्या आदल्या जिविताची चाल तुमी सोडून दिवंक जाय. तुमचें आदलें पोरणें पातकी सोयम सोडून दिवंक जाय. तुमच्या काळजाची आनी मोनाची सारकी नवसोडणी करात आनी देवाच्या सारक्याची रोचलोली ताका मानता तसल्या जिविताची आनी पवित्रतायेन चलपी नवीं मनशां जायात. म्हणटोच पोट मारप सारकें सोडात. एकामेका लागीं सोत तेंच उलोयात. कित्याक आमी एकामेकाचे सांदे. राग तुमकां येतलोच, तरी रागाक लागून पातक करिनाकात. वेळ पडोसोर राग धरून रावूं नाकात. आपल्या हातांनी कश्ट करून कसलो तरी बरो वावर करचो आनी असो गरजेवंतांक आदार दिवंक ताचे लागीं कितें तरी आसतलें. आयकतल्यांक सोयेगा पोरमोणें बरी देख दितात आनी फायद्याक पडटात तसलीं जावचीं तुमचीं उतरां. देवाच्या पवित्र आत्म्यांक कोंत दिवं नाकात. कित्याक हो आत्मो
देवानूच तुमचेर मारलोलो शिक्को. सगली कोडसाण काळजांतली भायर घालात. राग आनी क्रोध मनांत दवरूनूच नाकात. बोब मारूं नाकात. जास्त्यो मारप बंद करात. सगले तरेचें खोटेपण सोडून दियात. एकामेकांताय दयाळ मोवाळ काळजाचीं जायात. क्रिस्ता सोवें देवान तुमकां बक्षिलीं, तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बोगसात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. बसूया. काय बरें वाचप हें देवाच्या उतराचें. फुडल्या वर्सा कितें करूंक जाय तें आमकां सांगता, एक प्रोग्राम कसो दिता. This reading gives us pointers to live our life. जायत्यो वस्तू घेवन पावलो आमकां सांगता. पयली वस्त म्हणटा तो नवसरणी करात. काळजा मोनाची नवसरणी करात. पवित्रतायेन चलात. मागीर म्हणटा तो सोत उलोयात. कित्याक तुमी एकामेकाचे सांदे. तुमी फोटी मारतात तेन्ना तुमच्या सांद्यांक म्हणजे एकामेकाक तुमी वायट कोत्तात. तिसरी वस्त म्हणटा तो बरो वावर करात. आनी वावर करून तुजेंच चिंती नाकाय, पूण गरजेवंतांक आदार दी. हेल्प द नीडी. मागीर म्हणटा तो राग दवरी नाकात. राग येतलोच म्हणटा, पूण तो राग पातकाचो सयेग जावंक दिनाकात. वायट उतरां उलयनाकात म्हणटा तो, पूण बरीं उतरां उलयात. दयाळ मोवाळ काळजाचीं जायात. आनीक जायतीं आसा, पूण ह्यो थोड्यो वस्तू आमच्या मनांत घडोवया. हें सगळें कोर म्हणटा भाग्यवंत पावलो, कित्याक पवित्र आत्म्याचो शिक्को तुमचेर मारलेलो आसा. म्हणजे पवित्र आत्मो आमच्यांत आसा. ताच्या बळान, ताचे स्फुर्तेन आमी जिवंक जाय. हीच कृपा मागुया आमकां. जण एकल्यान आपलें खासगी मागणें जेजूक करचें. हें फुडलें वरस
सुरू जावपाक थोड्यो घडयो उरल्यात 15 मिनटां सुमार 2021 2021वें वर्स हें वर्स कसलें जातलें काय कितें रावता म्हाका ह्या वर्सांत तें आमी नकळो पूण कोणाच्या हातांत तें वर्स आसा तें आमी जाणा ह्या जेजूच्या हातांत हें वर्स आमी वोंपुया. We do not know what the new year holds for us, but we know who holds the new year for us. जेजूक दोनीपण चलोवंक आमचेर दिवया. आमचे पवित्र सोबे पासत मागुया. उदीक भावार्थान ओकोंड आमी जावंक. ह्या वर्सा जायते आकारणीचे कार्यक्रम आमच्या फिरगोजेनी ना बेगीनूच सुरू जावचे म्हूण मागुया. आमच्या गोंया पासत भारता पासत मागुया. लिबरेशन वा सुटका मेवल्यार 60 वर्सां भरतात तर खरी सुटका आमकां दी म्हूण सुटकेचो ओर्त आमकां खरेपणी दी म्हूण जेजू लागीं मागुया. आमच्या भुरग्यां पासत मागुया. शिक्षणीक लागून जायते त्रास दुसऱ्यो 8व्योच वस्तू ताका ह्या वर्सा भोगच्यो पडल्यो. आपल्या इश्टांक मेळोंक तांचे लागीं घडना. सारकें शिकूंक जायत्यांक घडना. मागुया तांचे पासत. गरीब गरजेवंत आसा खेरीतपणी तांचे पासत मागुया. गरीब मनशां आमच्याय कुडीचे सांदे आमचीच भावां भयणी ती. जायतीं बेकार आसात. काम ना. काम सोदतात. जायते धाकटे धंदेकार आसात. तांच्या धंद्याचेर आशिर्वाद मागुया. हे व्हडले धंदेकार ह्या धाकट्यांक काबार करिना जावंक मागुया. The big corporates may not finish the small businessman. भलायके संदर्भांत वावुरत्यात त्या दोतोरां नर्सी दुसऱ्यां पासत मागुया. जायतेंच काम ताका पडलें ह्या महामारीच्या काळार पॅन्डेमिकाच्या वेळार. तांचेर तांच्या घोराब्यांचेर आशिर्वाद मागुया. तशेंच वॉलंटियर्स शिस्त सांबाळटात तांचेरूय आशिर्वाद मागुया. आमचे घोराबे अखंड भावार्थांत प्रिती मोगांत सेवे चाकरेंत जाल्या पुरो म्हूण मागुया. उबी रावया. जेजूच्या हातांत आमचो जीव प्राण. तोच आमचो आसरो आनी किल्लो.
The Lord is my life, is my strength. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो, तारोक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणीचो. ह्या उतरांनी आमचीच भेटवणी आमी जेजूक ह्या नव्या वर्सांत करुया. तुझ्या हातान जीव प्राण मोसो, तूच मोसो आसरो. जिणे मोजे तुझे विणे, ना शांती ना परवासो. तुझ्या हातान जीव प्राण मोसो, तूच मोसो आसरो. जिणेक मोजे तुझे विणे, ना शांती ना परवासो. जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. तारोक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. तारोक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. पातकी रोचणे तुजो लोयताय, तूच मोसो रासा. कुर्बाक लागून उपटवंताय, देवीक जिवितान मोरताय. पातकी रोचणे तुजो लोयताय, तूच मोसो रासा. कुर्बाक लागून उपटवंताय, देवीक जिवितान मोरताय. जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. तारोक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. तारोक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. सगळीं बसूया आनी ओगेपणान मिसाचे भेटेक आमी तयारी करुया.
भायर आमकां जाय तो आवाज आयकूं येता. कोण नाचता, कोण घडये पिता, पूण आमी हांगा आमचें मन काळीज शांत करुया. आमकां जेजू सांगता ह्या नव्या वर्सान भितर सरूंक गरज. हें आमी आवडयता. ही आमची आशा. ह्या वर्सांत जेजूचो आशिर्वाद घेवन हांव प्रवेश करतलो आनी ताच्या बळान, ताच्या पवित्र आत्म्याचे शक्तीन ह्या वर्साचे सगळे दीस आनी घडयो हांव सारतलो. जेजू कडेन उलोवया आनी ह्या भोव पवित्र मिसाचे भेटेक आमची तयारी करुया. Shara
सुपुलो बाळोक जाला इयात नमस्कार कोरात इयात नमस्कार कोरात इयात नमस्कार कोरात सोम्या बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी Amen. आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांची शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे असो. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो, दोरेक मिसाची भेट दिनवासनेची समोरुमणी. पूण आयची मिसाची भेट आमी खरीत भाशेन दिनवासाच्या भावनांनी भोव पवित्र त्रित्वेक उबारुया. कित्याक एक आदलें ओरोस संपत येता आनी नवें ओरोस देवानूच आपल्या उदारपणान फावो केल्लें ओरोस आमकां उदेता. गेल्ल्या वर्सा कितल्या देण्यांनी देवान आमकां बोल्ल्यान, कितलो देवाचो आशिर्वाद आमी घेतला. आयज ह्या मिसान वांटो घेवंक आमकां फावो जाला जाल्यार देवानूच आमकां राखल्यान आनी सांबाळल्यान. ताका दिन वासुया. ह्या गेल्ल्या अवघड वर्सान जायत्यो आडकोडी आमकां मेळ्ळ्या आसतल्यो. जायत्या गोराब्यांनी मरण तांणी अणभवलां. मरणाक लागून कितल्यो फामिली आकांताक सांपडल्यात. कितलीं आमचीं भाव भयणांक कोरोना व्हायरस एपिडेक लागून कश्ट वतात. कितले गोराब्याचे बांगडे आंगातूय पडल्यात. कितल्या भुरग्यांक ह्या वर्सा तांच्या शिक्षणीक जिवितान आडकोडी मेळ्ळ्यात. तांच्या सगल्या खातीर ह्या मिसांत आमी मागुया. आनी जें नवें ओरोस देव आपल्या बरेपणान आमकां फावो करता तें ओरोस आमी देवाच्या हातांत घालुया. जशें मिसा आदीं मागण्यांचे रितीन आमी आयकलां, ह्या नव्या वर्सान आमकां कितें मेळटलें तें आमी नकळो. पूण हें नवें ओरोस कोण चलयता तें आमी जाणो. देव जिविताचो आनी वेळाचो धोनी. गॉड इज द लॉर्ड ऑफ लायफ एंड ऑफ टायम. हें आख्खें ओरोस बापाक आमी समोर पळोवया. ह्या वर्साच्या पयल्याच दिसा पवित्र सभा आंकवार मारयेची देवा मातेची दोबाजीक परब समोर उमता. मारिया आमकां एक पोरजोळीत नमुनो जावन आसा. जेजूचो विस्वाशीपणी पाटलाव आमी करून हें नवें ओरोस आमकां सगल्यांक देवाच्या आशिर्वादान आनी कृपेन भरलेलें ओरोस जावं. तर हें ओरोस बापाच्या हातान घालतना आमचें सूख दूख, आमचे हुस्के कोंती येता त्या वर्साचो दर एक दीस आनी दर एक घोडी सायबीण मांयच्या आमचे सुर्गींच्या आवयचे विणवणेन बापाच्या हातान आमी घालुया. आनी हे दिनवासनेचे बावार्थाचे समोरमणेक तयार जावंक आमच्या जिविताचेर नदर मारून आमी देवा मुखार सगलीं पातकी आनी ओस्कोत म्हूण ओळखून घेवया. ह्या गेल्ल्या वर्सा घोडेक कितले फावटी आमी ताचे सवे अनुकपारी जाल्यो. आपलेपणाच्या गुलामपणान आमी जियेल्यो. खालतिकायेन देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक आमी तयार जावया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागिवंत सदांच सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी सगलीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. Amen.
eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Ani santitatea Ishtam sausadi. Sorves ora deva surgicharaya. Sorpodveda deva baba. Ami duka namaskar kortam. Ami duka dirvasam. Tuja toroi baba son. Ami duka vakantam. Sumia Jesus Uzwiat Bohosnaj, amče magne, aj kunie, kidak povitrat miasa nati, de papace moj men Jesu Krista, eklos tu povit, eklos tu islot, eklos tu por mespor. प्रार्थूया. सोर्गींच्या मोगाळ बापा, आमच्या कुळाचे केओस्तोरेक तिचे आंकवारपण सांबाळून तुझ्या पुताची आवय जावंक तुवें विंचून काडली आनी तिका आमची आवय करून दिली. तुवें आमकां फावो केल्लें एदे व्हडते आवयचें देणें ओळखून आमी सोमेस्त जेजूचे देखी पोरमोणे सदां तिका फावो तो मान आनी मोग दिवं आनी तेच देखीवंत मायेच्या पावलांनी चलून जेजूचो खरो पाटलाव आमी करूंक पावूं. हें आमी मागतां आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणांच्या सासणांक. Amen. लोकवंतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परान मोइजेसा कडेन उलोवन ताका म्हणलें, आरोनाक आनी ताच्या पुता कडेन अशें उलय. इस्रायेलाच्या पुतादुवांचेर आशिर्वाद घालूंक जाय असो तुमी तांकां म्हणटल्यात. सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुकामलाचो पोरजोळ तुजेर घालूं आनी तुका प्रोत्सोन जावं. सर्वेस्पोर आपल्या मुकामोल तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. हे पोरी
इस्रायेलाच्या पुताधुवाचेर म्हजें नांव घेतली आनी हांव ताचेर आशिर्वाद घालतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. कृपा कोर देवा तुझो आशीर्वाद आमचेर पडूं दी. कृपा कोर देवा तुझो आशीर्वाद आमचेर पडूं दी. कृपा कोर देवा तुझो आशीर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलो बायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कोर. हे पोरी मुनीस प्रितुमेर तुजो वाटो ओडकोतोले. तूं एकलोच सोडवंडार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटोलें. कृपा कोर देवा तुझो आशीर्वाद आमचेर पडूं दी. राष्ट्रां मुरगोटून संतोषाचीं गितां गावूं. कित्याक तूं न्याया पोरमोणें जोडटी कोरताय. नीती पोरमोणें कोरताय पोरजांची मनसुबी. पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलोयताय. कृपा कोर देवा तुझो आशीर्वाद आमचेर पडूं दी. राष्ट्रां तुका वाकाणून देवा. सगळीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळी प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. कृपा कोर देवा तुझो आशीर्वाद आमचेर पडूं दी. बागयोन पावलून गालेसीकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, नेमलेलो काल भरल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तो एके ओस्तुरीक जल्मलो. समृद्धीकार जल्मलो आनी समृद्धीकार आसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां देवाची आपणायलोली भुरगीं करचे खातीर तो आयलो. तुमी पूत धुवो म्हूण दाखोवंक आबा बापा असो उलो मारतलो. आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडलो. देखून तूं ह्या फुडें गुलाम न्हय. देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटोच दायजी केला. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, Alleluia,
Alleluia. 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 जायते पावटी आनी वेगवेगळे तोरेन मागा प्रोवाद्या वरवीं देव आमच्या पुर्वजा कोडेन हुलोयलो पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळात आपल्या पुतावर आमचे लागे तो Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसून लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान आनी वेगी वेगी वच जाल्यार मारिया जुजे आनी खावणेन दवरलेलो बाळक गवड्याक मेळ्ळी. बाळकाक पळोवन ताचे विशीं तांकां सांगलोलें ताचें सोत तांकां गोमून आयलें आनी गवड्यांनी तांकां सांगली ती खबर आयकून सगळीं अजाप जालीं. आनी मारिया सगळ्यो ह्यो वस्तू आपल्या काळजान घडोवन सांबाळटाली आनी आपणाक सांगलोलें तशेंच सगळें आयकल्या आनी पळयल्या उपरांत देवाची व्हडवीक आनी वाखाणणी करीत गवळी परत गेले. बाळकाची सुनोत करूंक 8 दीस भरतूच तो आपल्या आवयच्या कुसव्यान संभोवचे आदींच देवदूतान सांगलोलें तशें जेजू म्हूण ताका नांव दवरलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, गेल्ल्या सुंक्रारा दीस डिसेंबराचे 25वेर आमी व्हडे खुशालकायेन जेसूच्या नातालांची परब समोरंबली. आमचे मुखार हो गोठो आसा. भाग्योंचो हांव जेसूच्या जल्माची खबर करून अशें म्हणटा, देवान मनशा कुळाचो इतलो मोग केलो की आमकां आपलो पूत धाडून दिलो आमकां जिवीत दिवंक, सुबामपणी हें जिवीत वांटूंक. आनी ह्या देवाच्या मोगाच्या गुटाचेर जो ह्या जेसूच्या जल्मान आमकां उक्तो जालो, निमाणे 7 दीस आमी नियाळ करीत आयल्या. आनी आयज 8व्या दिसा एका दुसऱ्या देण्याची आमी समोरमणी करता. जेसू आमकां मारये उदेशी फावो जालो जाल्यार मारिया ताची आवय जेजू उदेशी आमकां न्हयच ताच्या पुताच्या शिसांक पूण आख्या मनशा कुळाक फावो जाली. आनी आयज जेजूच्या जल्माच्या 8व्या दिसा हें नवें वरोस सुरू करतना पवित्र सभा आमच्या दोळ्या मुखार आंकवार मारयेक देवाचे मातेक दवरता. आनी आंकवार मारये तिचें जिवीत आमचें लक्ष तिच्या पुताचेर घालूंक आपयता. जरी तर जेसू आमकां मारये उदेशी फावो जालो जाल्यार मारिया ताची आवय, जेसूची आवय आनी आमची आवय आमकां जेजू उदेशी फावो जाली. तो खुर्सार आपल्या जिविताचें बलिदान करतना ताचे लागीं आनी एक थेवो आसलो आनी एक भांडार आसले, ताची आवय. आपली आवय तो आमची आवय करून दिता. आमी तिचेर आमची दिश्ट घालून
आमी जेजूचो विस्वाशीपणी पाटलाव करूं. तुरायचीं वाचपां 3 वाचपां जीं आयकल्यान ती आमकां कसलो निरोप दितात काय. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां देव मोइसेसा कडेन उलोवन अशें म्हणटा, वच आनी आरोनाच्या पुतांक अशें सांग, तांणी हे भाशेन म्हजे पोरजेचेर आशिर्वाद घालूंक जाय. तुमी तांकां म्हणटल्यात, सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकोवं आनी तुमकां प्रसन्न जावं. तो आपले मुखामळ तुमकां दाखोवं. आमचो देव बरेपणाचो देव, आशिर्वाद घालतलो देव, सगळ्या देण्यांचो दातार तो जावन आसा. आनी ह्या देण्या मदें सगळ्यान व्हडलें उत्तम देणें म्हळ्यार जेजू म्हूण आयचें दुसरें वाचप आमकां उगडास करता. घेवन पावलू गालासेकारांक बरोवन म्हणटा, जायत्या भासांनी मनशां लागीं उलयल्या उपरांत, जिन्सां तरेनी मनशा कुळाचेर आशिर्वाद घाल्या उपरांत, मनशांक जाय ती मोलाची देणी दिल्या उपरांत, शेकी नेमळोलो काळ पावतोच देवान सगळ्यान उत्तम देणें आमकां मनशांक फावो केलें, तो जेजू. घेवन पावलू म्हणटा, तो एके ओस्तेरे उदेशी जल्मलो, सुमूर्ती काल जल्मलो, सुमूर्ती काल आसलेल्यांक सुटका दिवच्याक आनी आमकां ओस्कोत मनशांक बापाचीं भुरगीं करच्याक तो आयलो. आनी आमी देवाचे पूत धुवो जाल्यार देखून जेजून आमकां दुसरें उत्तम देणें फावो केलें, पवित्र आत्मेचें देणें फावो केलें म्हूण घेवन पावलू आमकां उगडास करता. हो पवित्र आत्मा आमच्या काळजांनींतल्यान देवाक आब्बा बापा म्हूण उलो करूंक आमकां बळ दिता. आनी शेकी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां कोण भाशेन ते गोवळी जे आपलो हिण रातचो राखताले आनी जांकां देवदूत दिसती पडून देवाचें तेज, देवाची मोहिमा ताचे सरभोंवती जोडलेले. आनी हें तेज, ही मोहिमा पळोवन ते गोवळी सारके भियोन कांपेलेले. पूण देवदूतान तांकां सांगलेलें, भियो नाका. देव आयज पुर्यान आमकां म्हणीत आसा, आमी मनशाकूळ हे कोरोना व्हायरस पिडेक लागून एके भाशेन भिरांतीन थत्तल्ल्या, पूण देव आयज आमकां म्हणटा, भियो नाकात, हांव तुमच्या सांगाता आसा, म्हजो पूत तुमच्या सांगाता आसा. आनी देवदूतान त्या गोवळ्यांक सांगलेलें, हांव तुमकां संतोशाची खबर घेवन आयलो आनी हो संतोश सगळे पोरशेक भोगतलो. बेल्या नोकरान तुमकां एक बाळूक जल्मला, तो क्रिस्त सरवंडार. आनी देवदूत वचना फुडें गोवळी वेगळी वेगळी जेजूक पळोवंक वेतात. आनी जशें आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां, थंय ते पावतोच तांकां जुजे, मारिया आनी खावणेन न्हिदयलोलो बाळूक मेळटा. आनी तांकां देवदूतान सांगलेलें तें सारकें म्हूण तांकां गोमून येता. आनी तांणी आयकलेलें ते जुजेक आनी मारियाक सांगतात. आनी मारिया हें सगळें आपल्या काळजान घडोवन सांबाळटाली. देवाचें उतर गांठीक मारून आपल्या काळजान दवरताली आनी ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणें जियोन आपल्या पुता जेजूचो तिणें विस्वाशीपणी पाटलाव केलो. भावां भयणीनो, मारिया जेजूची आनी आमची आवय, जिची परब आयज वर्साचे सुरवेक आमी समोर उमतांव, ती आमकां परजोळीत नमुनो जावन आसा. आमी तिच्या जिविताची स्फूर्ती घेवन दिसाच्या दिसा विस्वाशीपणी तिच्या पुतो जेजूचो पाटलाव करूं. मारियेचें सगळें जिवीत जेजू भाशेन एक आपदान जावन गेलें. द एंटायर लायफ ऑफ मेरी आवर मदर इज ए टोटल सेल्फ गिफ्ट. ह्या आपदानाच्या 3 बाजूंचेर आयज आमी नियाळ करुया. मारियेचें जिवीत पयले सुवातेर देवाक एक आपदान जालें. Her life was a self gift to God. जेन्ना देव आपली येवजण तिका कळयता आनी देवदूता उदेशी तिका हो संदेश धाडटा, मारिया तूं देवाच्या पुताची माय जावची आसाय. मारियेचेर गोप येता, ती गाबोत्ता, घुस्पा गोंदळाक सांपडटा. देवाच्या येवजण्यांचो थाव तिका मेळना आनी ती देवदूताक सांगता, कशें घडत, हांव एका दादल्याक वळखना आनी हांव दादल्याक वळखना जाल्यार तूं सांगताय तें कशें म्हज्या जिवितान घडत. आनी देवदूत तिका सांगता, मारिया भियो नाका. देवाचो निरोप आमकां सदांच तोच, भियो नाकात,
हांव तुमच्या सांगात आसा. देवदूत तिका सांगता, तुजें सगळें कितें घडचें आसा तें देवाचे पोदवेन घडटलें. पवित्र आत्मो तुजेर आपली सावळी घालतलो आनी तूं देवाच्या पुताची माय जातली. तो दाविदाच्या शिंहासनार बसून तो मनशा कुळाची सोडवण करतलो. मारिया समजली गाय, हांव नकळो, म्हाका दिसना, पूण ती भावार्थाची वस्तुरी. ती आपलो भावार्थाचो जबाब देवदूताक दिवन आपलें जिवीत देवाक एक आपदान करता. आनी हे मारयेन न्हयच एक पावटी केलें. तिच्या जिविताचे वाटेर तिका जायत्यो आडकोळी मेळ्ळ्यो, जायते काळोखाच्यो घडयो तिच्या जिवितान आयले, जायतो कोडू अणभव जिवितान तिका मेळ्ळो, पूण तिणें आपलें जिवीत देवाक एक आपदान केलें. मारिया आमकां हेंच करूंक आपयता. आमच्या जिविताचे वाटेरूय आमकां जायत्यो आडकोळी मेळटात. आमच्या जिवितान कितल्योच घडण्यो घडटात, त्यो कित्याक घडटात तें आमकां सजवना. गेल्ल्या वर्सा कोरोना व्हायरसाक लागून उपसलेली परिस्थितीक लागून कितल्या गोराव्यांनी काळोखी घडयो, कोडू अणभव आमकां सोंसचो पडलो. कितलीं आमचीं भाव भयणां सोंपून गेलीं. कितल्या गोराब्यांनी पिडेचो काळोख भितर सरलो. कितल्या आमच्या भावां भयणांची सर्वीस सुटून गोराबे आर्थीक आडकोळींक सांपडले. असल्या वेळार आमचो जबाब कसलो जावंक जाय? मारये भाशेन कोण परी आमी एक एकल्यान, आमी कुटुंबांनी, आमी समुदायांनी आमचो भावार्थाचो जबाब देवाक दिवन आमचें जिवीत, आमच्या जिविताची दर एक घडी आमच्यानूय एक मोगाचें आपदान करूं येता तें मारये आमकां दाखयता. दुसरे सुवातेर मारयेचें जिवीत आपल्या गोरच्यांक, आपले समुदायाच्या वांगड्यांक एक आपदावन जावन आसा. जेन्ना देवदूत तिका सांगता, तूं देवाच्या पुताची माय जावची आसाय, मारिया कितें कोत्ता? आपणाचें चिंतिना. देवदूतान तिका सांगलेलें पळय, तुजी मावशी भयण जाणटे पिरायेर आवयपणाच्या बेसार आसा, ती 6व्या म्हयन्यांत आसा. आनी मारिया कितें कोत्ता? धावी आपलो मोग तिचे सगळें दाखोवंक तिचे सरशी वेता. 3 म्हयने थंयसर रावून ती तिची सेवा करता. मारयेचें जिवीत आपल्या गोरच्यांक, आपल्या समुदायाच्या वांगड्यांक केल्लें एक प्रिती मोगाचें आपदान. हेंच मारिया आमकां करूंक आपयता. आमचें जिवीत आमच्या गोराब्यान, आमच्या शेजा समारा, आमचे समुदायेन आमचें आपलेपण फाटीं दवरून दुसऱ्यांचें चिंतूंक, दुसऱ्यांक आदार दिवंक. घोडेक आमच्या घरांत जाणटीं आसात, घोडेक आमच्या शेजाराक कोणेक सुरी आसात, घोडेक कोण पिडेक सांपडला, असल्या सगळें हुस्को दाखोवन मारयेक आमकां एक इस्फूर्ती जावन आसा. आनी तिसरे सुवातेर मारयेचें जिवीत समाजाक एक आपदान. आमी जाणो मारयेक एक फावटी काना गांवान एका काजाराक आमंत्रण आसलेलें. एक काजार म्हळ्यार एक समाजीक घडणी. मारिया एके समाजीक समारंभणेक, सोशल सेलेब्रेशनाक गेल्ली. पूण ते समाजीक समारंभणेक, काजाराचे समारंभणेक गेल्ले कडेन मारिया कितें कोत्ता? मारिया त्या गोराब्याचें चिंता. तो गोराबो आकांताक सांपडटलो, तांकां लॉस भोगतली, तांकां उणेंपण सोंसचें पडटलें. मारिया मागी नासतना दुसऱ्यांचे गरजेक पावता. दुसऱ्यांच्या आकांतांतली निवारूंक तिचो हुस्को, आपणाचें जिवीत एक सेवे चाकरेचें आपदान ती करता. बाबा भयणीनो, आमच्या पाप साहेबान सुमार थोडेच म्हयने जाले एक विशपोत्र भायर काडलें. ताचें नांव फ्रातेली तुत्ती. आनी त्या विशपोत्रान पाप साहेब म्हणटा, आमी सगळीं मनशां, खंयचोय आमचो धर्म जावं, खंयची आमची भास जावं, खंयचोय आमचो देश जावं, आमी एकामेकाचीं भाव भयणां. आनी तो आमकां खेरीत भाशेन उलो मारता आनी म्हणटा, आमी आमचे सरमोवती इश्टागोत, समाजीक इश्टागोत, भाव भयणपण फुलोवंक ही आमची जबाबदारी आसा. आनी हेंच करूंक मारिया आपल्या जिवितांतल्यान आमकां स्फूर्ती दिता. बाबा भयणीनो, ह्या नव्या वर्सान आमचें जिवीत मारये भाशेन एक देवाक आपदान, आमच्या गोरच्यांक, समुदायाच्या वांगड्यांक एक आपदान, आनी दुसऱ्यांक, गोरजेवंतांक, आकांताक सांपडलेल्यांक, निराशी जाल्ल्यांक, वाटसुऱ्यांक आमी एक आपदान करतले जाल्यार आमच्याच बोडान तें आमचे लागीं घडचें ना. ह्या वर्सान 3 ओत्मीक उपाय आमी वापरुया. 3 उपायांचो, ओत्मीक उपायांचो आमी उपयोग करुया. पयलो उपाय मिसाची भेट जावन आसा.
मिसाचे बेटेन आमी जेजूचें आपदान समोर उमता. मिसाची भेट म्हळ्यार आमकां ताच्या पाटलावदारांक आमच्या क्रिस्ती जिविताची आनी भावार्थाची जोर आनी तेंगशी जावन आसा. द होली मास इज द फाउंट एंड द समिट ऑफ क्रिस्टियन लायफ एंड फेथ. आमकां ह्या अवघड कोवीड परिस्थितीक लागून मिसाचे भेटेक वांटो घेवंक घडोना जालें देखून आमकां कितलें दूख भोगलें. पूण त्याच बरोबर घोडेक आमकां आतां घोडेक संवय जाली जायत. मिसाची भेट तितली गरजेची न्हय. घरा रावून ऑनलायन खाटीर न्हिदून आमच्यान ती तातूंत वांटो घेवं येता. बाबा भयणीनो, नो, मिसाची भेट आमकां जेजून दवरलेलो एक ओत्मीक थेबो. जाता तितले पावटी मिसान वांटो घेवन जेजूचें आपदान समोर उमून आमचें जिवीत मारये भाशेन देवाक एकामेकाक गरजेवंतांक आपदान करूंक मिसाचे भेटेंतल्यान देवाचे कृपेची जोर आमच्या जिवितान आमी स्विकारुया. दुसरो ओत्मीक उपाय देवाचें उतर. मारिये आमची माय देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेली. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां देवाच्या उतराचो संदेश आपल्या काळजान तिणें घडोवन दवरलो आनी गांठीक बांदून ती जियेली. आमी देवाच्या उतराक आमच्या जिवितान, आमच्या गोराब्यांनी, आमच्या समुदायांनी मोलाची स्वाद दिवया. देवाचें उतर वाचून आमचो भावार्थ खोलावया. भावार्थाची गोवायकी आमच्या जिविताच्या आपदानान आमी दिवंक देवाच्या उतराच्या बोळान आमचो भावार्थ घट करूंक वावरुया. आनी तिसरो उपाय मागणें. खासगी मागणें, फामिलीचें मागणें, समुदायाचें मागणें. मारयेच्या जिवितान आनी कुटुंबान मागणें आसलें देखून देवाच्यो येवजण्यो मानून घेवंक आनी आपलें जिवीत एक प्रिती मोगाचें सेवेचें आपदान करूंक तिका बळ मेळ्ळें. आनी मागणें म्हणटना खरीत भाशेन तेर्साचें मागणें. तेर्स एक पदवेदार हातयार जावन आसा. तेर्साच्या मागण्यान आख्या शुभ वर्तमानाचो संक्षेप आमकां मेळटा. जॉन पावलो दुसरो पाप साहेब आपले एके चिटीन अशें म्हणटालो, आमी तेर्स भोगतीन म्हणटाव तेन्ना आमी मारयेच्या इस्कोलान बसून तिच्या पुताचें मुखामोळ अणभवता. तिच्या पुताचो विस्वाशीपणी पाटलाव करूंक तेर्सांतल्यान देवाचे कृपेची जोर आमकां उक्ती जाता. बाबा भयणीनो, जेम्मा म्हणलेली खंय एका वय आसलेली. ती एका दोळ्यान कुड्डी आसली आनी तिका एकूच पूत आसलो, ताचें नांव विल्सन. तो जल्मतनाच थोड्याच दिसां भितर ताचो बापूय संपलोलो. पूण माय एका दोळ्यान कुड्डी आसली म्हूण विल्सनाक खंय उणेपण भोगतालें. ही गोरीब आवय विल्सनाक वयर काडूंक ती रांदताली आनी रांदून जेवण शिकप्यांक शिकोवप्यांक दिवन कितें पयशे कमावून आपलें उदारपसण करताली आनी आपल्या पुताक शिकयताली. पूण आपली माय एका दोळ्यान कुड्डी म्हूण पुताक उणेपण भोगतालें खंय. द सन विल्सन used to feel embarrassed because his mother was blind in one eye. आनी एक दीस ही गोरीब आवय आपल्या पुताक विल्सनाक इस्कोलान भेट करूंक गेली खंय. आनी ती आपल्याक भेट करूंक आयल्या देखून विल्सन चाळवलो. आपले मांयक सांगलें, खंय तूं इस्कोलान येवन म्हाका लॉजीक घालय. म्हजे सांगाती तुजी माय एका दोळ्यान कुड्डी म्हूण म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात. पूण आवय आपल्या पुता खातीर त्रास करीत रावली. रांदप करून जेवण दुसऱ्यांक दिवन ताका वयर काडलो. ताणें शिकप केलें, व्हडलें शिकप केलें, व्हडली सर्वीस मेळ्ळी. एके कंपनीचो मॅनेजर जालो, काजार जालो, भुरगीं जालीं. माय सुपुल्ल्या घरान आसली. विल्सनान व्हडलें घर बांदून आपल्या भुरग्यांक सांगाता, आपले पोतिनी सांगाता जियेतालो. आनी एक दीस ताचे मायक आपल्या नातवांचो उगडास आयलो खंय आनी आपल्या नातवांचेर दिश घालूंक तांकां पळोवंक आपल्या पुताच्या घरा गेली. आनी आपली माय येता ते पळोवन विल्सनान आपले मायक धमकी दिवन तिका धाडायली खंय आनी तिका सांगलें, तुका पळोवन म्हजे भुरगे सारके भियेतात. माय टू सन्स गेट स्कॅर्ड लुकींग एट यू. तूं एका दोळ्यान कुड्डी, हांगा आनीक आमगेर केन्नाच येनाका. माय घरा गेली. जायतीं वर्सां उपरांत विल्सनाक मायचो उगडास आयलो आनी आपली मायक भेट करूंक गेलो. आनी घरा वेतोच तिच्या शेजाऱ्यांनी विल्सनाक सांगलें, खंय तुजी माय गेल्ल्या सुमानान सोंपली.
माय सोंपली म्हूण गोमतोच भितर गेलो खंय आनी मायन ताका विल्सनाक एक चीट बरयलेली ती मेळ्ळी आनी ते चिटीर मायन कितें बरयल्लें, बाबा विल्सन, हांव दिसाच्या दिसा तुजो उगडास कोत्ताली, हांव तुजें आनी तुज्या भुरग्यांचें चिंतताली, तुका म्हाका लागून उणेंपण भोगलें देखून म्हाका दूख भोगता, हांवें तुका भेट करून तुज्या भुरग्यांक भिरांत हाडली देखून म्हाकाय दूख भोगता. आय एम सॉरी फॉर हॅविंग कॉज्ड एम्बेरसमेंट टू यू. तूं 2 वर्सांचो आसतना तुका उपसोयक जालो, तूं एक्सिडेंटाक सांपडलोय, तुजो योग दोळो पिड्यार जालो आनी तुका आख्या जिवितान एका दोळ्यान कुड्डो जाल्लो म्हाका नाका आसलो. म्हाका जाय आसलें तुवें जिवीत पूर्णपणी जियेलेलें, तुवें सृश्टीची सोबिताय पळयलेली म्हाका जाय आसली आनी देखून हांवें त्याग करून म्हजो योग दोळो तुका हांवें दिलो. म्हज्या काळजान तुजो मोग आसा, म्हजो मायंचो मोग तुज्या जबाबाचेर दवरलेलो ना, हांव सदांच तुजो मोग करतां. आय एम प्राऊड ऑफ यू. माय मदर्स लव डज नॉट डिपेंड ऑन युअर रिस्पॉन्स. आय लव यू अँड आय एम प्राऊड ऑफ यू. बाबा भयणीनो, हो एक आवयचो मोग, असलीच आवय जेजून आमकां दिल्या. ह्या आवयक सदांच आमच्या सांगाता दवरुया. ह्या आवयच्या जिविताची स्फूर्ती घेवन तिच्या पुता जेजूचो आमी विस्वाशीपणी पाटलाव करीन जाल्यार हें फुडलें वर्स आनी देव आमच्या जिवितान निर्मिता तितलीं वर्सां देवाच्या आशिर्वादान आनी कुरपेन भरलेलीं जातलीं म्हूण आमकां दुबावूच ना. हेंच देणें मारयेच्या जिविताची स्फूर्ती घेवन तिका आमच्या गोराब्यांची आनी समुदायांची आवय आनी आस्कारीन कशी मानून घेवन आमी तिच्या पुताचो विस्वाशीपणी पाटलाव करूंक ह्या मिसान बापाचे कुरपेचें बोळ आमकां मागुया. सगळीं उबीं रावुया. बाबा भयणीनो, मारिया जेजूची आनी आमची आवय भावार्थान जियेली. आमी ह्या वेळार सोत मानता म्हणून आमचो भावार्थ जिवो करुया. सोत मानता देवाक, सोर पोदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितुमेंच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीं सोमवलो, आंकवार मारयेंतावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पोदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो, आतांच आमी उचाल्ला त्या भावार्थाच्या उजवाडान आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिविताचीं पावलां आमी मात्तेल्या जाल्यार देवाच्या आदाराची आमकां गरज. तर ह्या वेळार आमची थोडी मागणी बापा मुखार दवरून देवाचे कुरपेचें बोळ आमकां मागुया. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहेबान, फिलीप नेरी आमच्या बिस्मान, सगळ्या यान्निकांनी आनी मोटवाशांनी सायबीर मायेच्या जिविताचे स्फूर्ती घेवन ह्या आधुनीक काळार आपलें मुणयारीपण उर्बेन आनी भावार्थान चलोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा,
नवे वर्स नव्यो येवजण्यो नवे प्रकल्प न्यू प्रोजेक्ट्स आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी गांवच्या आनी समाजाच्या बरें चिंतूंक पोरजे खरेपणी फायद्याक पडटात तेंच विंचून काडूंक वावरूंक तांकां देवीक उजवाड मागुया. आमच्या मुखार एक नवें वरस आहा. तर हें वरस देवान आमकां दिल्लें एक देणें म्हूण वळखून भावार्थ्याचे दोळ्याचे आनी प्रितीमोगाचे गवाय कशें जिवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. कुटुंब जावन आसा मुळावी पोय सभा. तर सायबीण मायन शिसांक घेवन सेनक्लाद मागणें केलें तेच भाशेन आमी आमच्या कुटुंबांनी मागण्यांक त्याग आनी हुस्क्या वरवीं आमचो घोराबो ओकूण बांदूंक बापा लागीं मागुया. कोविड-19 पॅन्डेमीक बेगीन सोंपूंक आनी दोतोरांचेर नर्सींचेर भलायकी वावरड्यांचेर शिस्त सांबाळटल्यांचेर आनी वॉलंटियर्स हांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद पडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. भोव मोगाळ बापा, आमची थोडी मागणी आमी उचारून तुजे मुखार दवरल्यान जायते आमकां जोण एकल्याक मागचें आसा. ह्या गेल्ल्या वर्सान कोविड-19 पिडेक लागून आनी दुसऱ्या पिडांक लागून कितलीं आमचीं भाव भयणां सोंपून गेल्यात. गोराब्यान दूख भितर सरला. कितलीं पिडेक लागून कश्टवतात. कितल्यांची सर्वीस सुटून आर्थीक आडकोळींक सांपडल्यात. ह्या सगळ्या भावां भयणींचो आनी कुटुंबांचो आमी उगडास करता. बापा, तांच्या सांगाता तूं राव आनी ह्या नव्या वर्सान तुजो सांगात आनी तुजे कृपेचें बोळ अणभवूंक तांकां फावो कर. आनी येता त्या वरोस आमकां सगल्यांक शांतीचें आनी बरेपणाचें वरोस जावचें कर. हें आमी मागता बापा, त्याच तुज्या प्रितीवंत पुता जेसूचे नांवी. आमेन. Solves fora, manul
मोशा भावां भयणीनो, हें आमचें बलिदान आमच्या सोर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेश्वर मानून घेवं. देवा आमच्या सोर पोदवेदार बापा, बरें तें सगलें तूं सुरू करताय आनी तूंच तें शेवटाक पावयताय. भाग्योन देवा मातेची दोबाशीक परब आमी संतोसान समोरमतांव. तिचे विणवणेन तुवें सुरू केलां तें कुरपेचें काम तूं शेवटाक पावय म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्वकाळी आनी सोर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. देवाची माय जाल्ले निती आंकवारी मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वोंड दितांव, तुजी किर्ती परगडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तुवें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सोर्गींचो सगलो दळबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतांव. Sorgali संसार बोला तुझ्या वैभवा. Sorgi तुका सोय सोय. Sorgi तुका सोय सोय. Sorbesporaचे नावी येता ताका सोय. Sorgi तुका सोय सोय. Sorgi तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगली तुजी रचना तुका वाखाणटा. कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोमया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सोक्तेन सोर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती थावन ओस्तोमते पुर्यान तुका एक निर्मोळ बेटोवणी करच्याक एक खाशा पोरजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, खालतेपणी आमी हें मागणें करतांव. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समोरमतांव. तो पोरादीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो.
ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रोगोत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात. बावार्ताचो गोट पोरगोटुया Sumia Jesu तुझे मरण आमी समोरंता तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा तुझ्या येण्याक आमी येता. बापा आमचे सोडवणे पासत तुझ्या पुतान सोंसलेल्या कोश्टा मरणांचो ताच्या अनोनबरीत पुनर्जीवनपणांचो आनी स्वर्गार चोडण्यांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसां. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बोलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या तीच बोली आतां तुजी पवित्र सोबा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बोर आनी जेजू सोवें एक कूड आनी एक ओत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेल्या सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव बागेवन तांकवार मायेच्या तिच्या पोती बागेवन झुजेच्या तुज्या बागेवन दर दुतांच्या आनी वैभवी रोग साक्षांच्या आनी सोमेस्त भोगतांच्या सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं तांचे विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. बापा हे बोलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी थारोवन फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या बागिवंत बापाच्या आनी फिलिप नेर आमच्या गोंडी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गोंड्या आनी धर्म मुनियरां बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर. तुजे उजीर तुवें एकठांय केलेल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कोणबाड्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुजे इश्टागुतीन ह्या संवसाराक वतलेल्या सोमेस्तांक मोई पासान तुज्या राज्यान घे. थंय आमी तुजी मोहिमा भोगूंक सासणांक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरो विस्वास आसा. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगल्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता त्या जेसू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंडोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणाक. म्हज्या बाबा भयणीनो जेजू देशी देवाक
आब्बा बापा म्हणून उलो करतलो पवित्र आत्मो आमी घेतला. ह्याच आत्म्यांच्या बळान जेसून शिकवलेलें प्रार्थन भोक्तीन बापाक उबारतना गेल्ल्या वर्सा आमी घेतल्यान त्या देण्या खातीर बापाक दिन वासूया. आनी ह्या फुडल्या वर्सान बापान आमकां सगल्यांक राखची आनी सांबाळची म्हूण खोतखोत्यान मागुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्पोरा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो मातशान ओत्रेकतांव, तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवट ही पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावळताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. कुशालकायेन आनी मोगान एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती, शेळयेच्या जेवणांक आपयल्ली आमी सुभागी. सोम्या तुवें मोशे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Tuyo, tuyo, Baba, puri, petungyo, kansa, amshara ugyo, jivit, amche podugyo, gotai tuji di Busword amka hatuji
Suso amkan tejani Faho tikli balagi Godhai tuji di Buswo namka hatuji Suso amkan tejani Faho tikli balagi Mokal Jesu yo tu yo Baba boyni pedong yo Kalsan amcara bungyo Shivit amche botluk yo Soitanang saporlone 모두제 마르타투로 두를 로이사랴니도 호나타 코리바르토로 Zalle koi di gulam sutke chivat podeka tujhe ruzgaro nalo tarana chori sagrata जेजू आमच्या काळजांनी आयला ह्या वेळार थोड्यो घडयो आमचे दोळे धांपून जेजूची दयाळाय जेजूचो मोग जेजूची शक्ती आमचे भितर आमी अनुभवुया जेजूक दिन वासूया
हे व्हडलें देणें आपलेंच मांस आनी रगत तूं आमकां दिता. दुसरें देणें म्हणल्यार आपली आवय तूं आमकां दिता. आपलो पवित्र आत्मो आमकां दिता आनी जायतीं देणी. जेजूक दिन वाचुया हें दुलपद गावून. जेजू जेजू जा तूं म्हाका जेजू. Gesù, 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 Satu Maka Gesù, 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 Satu Maka Gesù, Gesù tu Pani vodle, Morgan Borgodle, Marien Utsale, Morgan Borgodle, Marien Utsale. सगळे बरोबर. Gesù, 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 Satu Maka Gesù, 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 Satu Maka Gesù, Gesù tu Gesù, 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 Satu Maka Gesù, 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 Satu Maka Gesù. प्रार्थूया. जेसूच्या आनी आमच्या कोणवाल्या बापा, जेसून आंकवार मायेंतल्यान घेतलेली कूड आनी रगत आमचें खाण आनी पिवण जाल्यान. ह्या ओमोळीक देण्या खातीर तशेंच ताचे आंकवार मायेच्या आनी आमचे जोण एकल्याचे आवयच्या देण्या पासत कोतकोतीत काळजान आमी तुका दिन वाचतांव. जेसूचे आवयचे देखी पोरमोणें चलूंक सगल्या आवयांक कृपा दी. आनी जेजू पोरी आमी सोमेस्तांनी हे सर्गींचे मायेचे आनी आमचे जोण एकल्याचे आवयचें काळीज संतोसान भरूंक आमकां दार दी म्हूण आमी मागतांव. त्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. मातशें बसुया.
मोगाच्या बाबडीनो आमी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक येता आसतना बरी मांडावळ तुमी सांबाळल्या. दुसरे बरें देव बरें करूं म्हणटा आमी आमच्या कॉर्डिनेटर्स आनी वॉलंटियर्स आसात आनी ही मांडावळ बरे भाशेन सांबाळूंक कदेलां मांडूंक आनी अदीक आमकां भितर सरता आसतना आमचें टेम्परेचर आनी सॅनिटायज करूंक तांणी आमकां आदार केलो. तशेंच तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आतां मीस सोंपले उपरांत कोणें भायर वेची न्हू पूण बसून रावची. आमचे वॉलंटियर्स तुमकां धाडटा ते भाशेन आमी वेचे. लूट करची न्हू कित्याक आमी आमकांच आनी दुसऱ्यांकूय आमी दुसऱ्याचोय सांबाळ करूंक हांव तुमचे लागीं मागतां. उबी रावया. बाबा भयणीनो तुमी उबी रावल्यात म्हणटच हांव आनी तुमकां बॉस म्हणूंक सोदिना. म्हजें एकूच उतर तुमकां हांगा पळोवन आमी खुशाल. देवान आमकां ही समोरमणी करूंक फावो केलें म्हूण आमी देवाक दिनवाशी. तुमकां सगल्यांक तुमच्या फामिलींक तुमच्या समुदायांक आमी देवाच्या आशिर्वादान आनी कुरपेन भरलेलें नवें ओरोस हांव दितां. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया. देव सगल्या देण्यांची जोर तुमकां आपले कुरपेन भरूं भरपूर आशिर्वाद दिवं आनी ह्या सगल्या वर्सां सोर वायटांतलीं तुमकां सुरक्षीत सांबाळूं. आमेन. तोच देव तुमचो बाबाड थीर करूं तुमचो बोरवांसो सुदारूं आनी शेवट पर्यंत तुमचीं काळजां सोंसणिकायेन वाडलेल्या प्रिती मोगान पेटोवं. आमेन. तोच देव तुमचीं कामां आनी सगळें तुमचें जिवीत शांतीन चलोवं तुमच्या मागण्यांक सदां कान दिवं आनी सासणाच्या जिविताक तुमकां पावोवं. आमेन. आनी सोर पोदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवें सदां काल आसूं. आमेन. अंकवार मारये भाशेन बाबार्थाच्या उजवाडान तुमच्या जिविताचीं पावलां मारूंक वचून येयात. जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Citai tura, gol sagakanta, sodang supa, ika kumuji, moga, mai so shigo.